पेद्रुचो सोमींच तो उद्गार आज शुभवर्तमानाचें केंद्र. हो उद्गार खऱ्या पास्काच्या संतोसाचो. रितीं जाळां, रातभर मासलेक उरडप, कांयच मेळ्ळें ना, हें सर्व जेजू विणें फुडें कितें म्हणल्या अव्यक्त चिंतपाक ईट. पूण जेजूचीं उतरां, ताची हाजरी आनी अचर्यां शिसांक नव्या बरवशान भरतात. निराशी वातावरणांत आतां वीज भरता. सोमींच तो म्हणल्या उद्गारांत पास्कांचो निराशा पयस केल्लो, काळोख नपयस केल्लो, काळजां भरिल्लो, मनां दादोशी केल्लो संतोसाचो पुनर्जिवनपणाचो संभ्रमीक संतोस परगट जालो. त्याच तिबेरिया सरोवराचे वेळार जेजून आपल्या शिसांक आपयिल्लें, शिकयिल्लें, सांगाता मासली धरिल्ली आनी ते जेवल्ले. आतां तेंच ते करतात, पूण न्हय सवयाच्या बळान करच्या सदांच्या वावराचे पुरासानेन वा निराशेन बुडोवन वा काळजाचे जडायेन, बगार नव्या बरवशान आनी नवे उमेदीन बरोवन. सुवार्तेन सांगलेली शिसान थंय त्या दीस पुनर्जिवंत जेजूचे हाजरेन आनी दर्शनान कितें घडलें म्हणली गजाल पुनर्जिवनपणाचो खरो अर्थ समजूंक आदार जाता. दिसपडते सदांचे सादे सुके शेळे पुरसण्याचे काळोखाचे जिणयेंत जिवनपणाचो अनभग नव्या बरवशाचो, नव्या उजवाडाचो, नवे सक्तेचो, नवे सुटसुडायचो सोमींच तो म्हणून सोम्याक वळखूंक करचो. 3 पावटी नेगार केल्ल्याक 3 पावटी विस्वासपण उचारीचें करचो. मरणान देवाक महिमा हाडूंक करचो आनी नव्यान म्हजो पाटलाव कर म्हणून आपोवचो. पेद्रूक आनी आमकां रिहॅबिलिटेट करचो.